विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज ही जी संस्था आसा ती आदरणीय श्री राजेंद्र केरकर यांच्या मार्गदर्शन सकयल 2001 पासून पर्यावरणाच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करता। संस्थेचे नावच जाल्लेच आसा। संस्था ही पर्यावरण अभ्यास, पर्यावरण जागृती आणि पर्यावरण संवर्धन या विशयान बरेच काम करता। तसेच संस्थेचे जे मेंबर आसा तांचे वेगवेगळ्या क्षेत्रात नाव जाला आणि असेच एक मेंबर म्हणजे आमचे सूर्यकांत गावकर। 1997 सालात त्यांनी पहिले शिल्प तयार केले आणि थंयच्यान जो एक ध्यास घेतलो तो आयज मेरेन चालू आसा आणि त्याचं एक उत्तम उदाहरण म्हणजे आता 26 तारखेर आमी पळयतले। 70 आमचे जे स्वातंत्र्य खातीर लढणारे जे दीपाजी राणे, दादा राणे यांचे एक नवी शिल्प तयार करचे असे हांवें 2011 ठरयलेले आणि आयज माझे स्वप्न अस्तित्वात येता। म्हाका खूप आनंद जाता की अशी कितें तरी म्हाज्या हातीच्यान घडटा। पयले जे 70 खातीर एक वेगळेपण आसा तशेंच आमच्या गोंयच्या भुमी खातीर वेगळे आसा। जी हांवें गणेश मूर्ती केल्या ती 1.5 मीटर बाय 2 मीटर ह्या सायजीन गणेश मूर्तीचे कार्विंग केल्लेले आसा। तशेंच दादा राणे आसा त्यांचे कार्विंग 1.5 बाय 2 मिटरान केल्ले आसा आणि दीपाजी राणे आसा हे 3 बाय 3 मीटरचे भिंतीचेर कार्विंग केल्लेले आसा आणि त्यांचे ओपनिंग सेरेमनी 26 जानेवारी 4 आमचे क्रीडा मंत्री रमेश तळवलकर यांच्या हातीन जातले।